Hello my YouTube family, welcome back to my channel. I hope you all are doing great. So आज न्हू राती वगत जालो आनी आतां चिंतलें की हांव मोमोज कोत्ता म्हूण जायते दीस जालें मोमोजूय बीन केले ना. सो हांवें म्हणलें चलो स्पायना मोमोज करुया म्हणलें आनी मोमोज म्हणटाय ते बरे मिक्स केले, फिलींग बीन गायलें आनी हेचे स्टिमराक गायलें आनी हांव आतां चटणी करतालें. सो चटणी म्हणटा ती फेवरेट. मोमोज न्हू एक्चुली न्हू कितेंय उणी जावं कितेंय जावं उणी आसपा जाय, हार न्हू, बट ही चटणी ट्रस्ट मी काय चटणी इतू याम आसता न्हू, चटणीचेर न्हू एक टेस्ट सगलो. सो हेजे मगे चटणी जाली. सो हांवें मिक्सराक घायलें आनी बरें एक प्युरी एश करून केली ही चटणी. सो हांवें मातशें बॉयल करपा दवरली आनी केदो काय मोमोज खाता अशें जालें. पण हांव न्हू तू चटणी न्हू सोया सॉस न्हू एड करता. एक्चुली सोया सॉस जाय जाण एड कोन्नाय, बट हांव म्हाका लायक सोया सॉस एड करपा. सो हांवें म्हणलें सोया सॉस कित्याक म्हाका न्हू कलर ऑरेंज एसो बरो दिसनालो, म्हाका मातशें डार्क एश कोन्न जालो. सो तेका लागून आनी सोया सॉस हांवें एड केली आनी हांवें म्हणलें आयज हांव करतलें. आनी आयज हांव न्हू मोमोज करता आसतना तुमकां सांगू, आयज मुगे मोमोजा शेपू म्हणटा ती डिफरंटूच जाली कित्याक जाय दिसांनी हांव मोमोज करतालें न्हू. सो तेका लागून शेपू डिफरंट जाली आनी मागीर काडून इतू लायक दाखोवपा एश नाहलो. सो तेका लागून तें शूट केलें ना, बट तुमकां मागीर दाखयतलें केदो हांव जेताय त्या दणा हात त्या दणा मोमोज. सो हांवें म्हणलें चलो आयज मोमोजूय बीन करतलें आनी मोमोज करून बीन मागीर म्हणलें दोगांय म्हणलें मुवी बीन चोया. सो हांव मुवी चोयली आनी या एसोय जात मुगे मोमोज. आनी तूं म्हणटलें आयज स्पायना वॉयजू कायला. येस आयज सगलो वॉयजू आसतलो मुगे व्लॉगाचेर. आनी एसोय मोमोज म्हणटाय ते सारकें जालना कित्याक जाय दिसान करता न्हू मोमोज, तेका लागून सारकें जालना. आनी हेचो मागीर एंजलो हांवें केलें म्हणटाय ते मँगो शेक. आनी हेचे आयज हांव करता बिरयानी. सो हेचे चिकन हांवें मॅरिनेट केला. सो बिरयानी इंतू म्हाका दही घालपा जाय, इंतू म्हाका जिंजर गार्लीक पेस्ट घालपा जाय. आनी हे न्हू काल न्हू हांवें मोमोज केलो न्हू, सो तेजे न्हू उरलो पियाव. सो हांवें ते पियाव न्हू सगळी घायली ना. सो हें एश कोन्न काडटा धाकलेशे टिफिन्स जाय न्हू, हे बऱ्या पडटाय केन्नाय बी टिफिन्स एश कोन्न बऱ्या पडटा टिफिन्सां. सो टिफिन्सान घायलें फ्रिजीन दवरलें, मीठ हाडलां. आनी ही रेसिपी हांव तुमकां शेअर करना कित्याक ऑलरेडी ह्या चॅनलाचेर मुगे आहा रेसिपी. आनी हिंग हांवें हेचे पिया बीन कातून दवरला आनी मुगे हाती थोडोसो मसाला लागलो. सो बेश्टें एश करून लायला तो मनशान कितें लागल काय म्हणून. सो ऑलरेडी दवरला हांवें ऑलरेडी वेसल. सो तातूंत तेल घालता. घालता पियाव घालता. सो गायज काल मोमोज केले आनी आयज म्हणल्यार बिरयानी करुया. जाय दीस जाले बिरयानी केलना. सो आयज म्हणल्यार करुया बिरयानी. आनी पायका मिस करता बिरयानी केल आतां. सो नेक्स्ट टायम पायता दादा करता बिरयानी कित्याक पायलो जाल्यार तितू जालना की बिरयानी करपा बीन. बट या नेक्स्ट टायम येता बेगीन पाय बिरयानी करता. जाता चिकन बॉयल करपा दवरलें मसाला बीन आनी हिंगे रायस जालें. सो आतां हांव करता एंजलो न्हू. आतां चिंतलें की एंजलो मोहितो करून दिता म्हणून मातशें रिफ्रेश जावपा जाय कित्याक बरी गरमी जाता. सो वॉटरमेलन मोहितो करता. आनी हेचे हांव मोहितो करतना वॉटरमेलन ओके मोहितो कॉकटेल मॉकटेल आय मीन टू से मॉकटेल सॉरी. सो तेदा मुगे नेबर आंटी येयली आनी एश कोन्न होबरू मारताली. सो तेका लागून म्हणलें चलो वॉयस घालता म्हणून उलोयता ते एश कोन्न स्पायन आपल्या शिकोय. आमले तुका एक दीस कोन्न दिता मागीर ती कळ्ळें घोडे म्हणून नाका म्हणपाला आपल्या नाका म्हणपालें कित्याक एजूय बीन आहा न्हू. सो तेका लागून सो ते भाशेन ती म्हाकाय बीन एश कोन्न केन्ना पावता आनी हांवूय बीन ते केन्ना पावता. सो ती विडियोचे एक फावटी येयना, एक फावटी कितें एश कोन्न फंक्शन बीन आहा तेन्ना आमगे कितें एश कोन्न आहा धाकलेशें फंक्शन तेदो ती येता. सो हांवें म्हणलें चलो एंजलो मोहितो अरे यार मोहितो कित्याक म्हणटा पोतू. सो म्हणलें चलो
मॉकटेल कोण दिता म्हणल्यार अशें कोन्न ताका काल रातीक कोण दिलो मँगो शेकूय बीन कोन्न दिलो एंजलो चलो म्हणलें आतां हें दितलें सो आनी अशें करून केलें न्हू खूब हॅप्पी जाता सो हांवें म्हणलें हें करतलें सायड बाय सायड मागीर बिरयानी बीन जाताली आनी या नेक्स्ट टायमूय करतलें जाय दिसांनी हांवें बिरयानी करता घरा सो आयज म्हणलें आयज करुया म्हणलें बिरयानी आनी म्हणलें हेंय बीन दिया म्हाका एक्चुली लायक ना आनी म्हज्या बोटाचें हांव चिंत्तालें म्हज्या बोटाक कितें लागल काय म्हण केसो आनी नेल पॉलिश लायला काय म्हण चोवपाक गेलें मिंट लागला आनी या म्हाका अशें करून कॉकटेल बीन अशें करून म्हणजे आय मीन टू से मॉकटेल शी सायबा कितें म्हणटा एक बट सॉरी गायज मिस्टेक जाताय न्हू तेका माफ कराय म्हाका मिस्टेक जाता न्हू फेक जावपा जायना कित्याक रियलिटी कितें आहा तें न्हू दिसपा जाय रायट सो कितें हांव उलयता तें बीन मिस्टेक जाता जाल्यार म्हाका माफ कराय ओके सो घरा वॉटरमेलन आहलोलें हांवें तेज काडलें आनी बरें सारकें हांवें न्हू मॉकटेल केली मॉकटेल ओके चलो फायनली म्हणलें मॉकटेल म्हणून आनी हेचो एंजलो हॅप्पी जाला स्मायल केलो म्हाका एंजलो आहलो फोनाचेर सो तेका लागून म्हणलें हांव हिंग तुमकां सांगता म्हणलें कित्याक आनी हिंग न्हू कालचेच मोमोज हांवें केलो तें आहलो थिंग वेसल्स काडून धुवपा जाय म्हाका ती किचन बीन एंजलो म्हणपालो आपूण कार म्हणपालो वॉश करून येता बिकॉज हाल्या परवा आम मोडगांव वचपा आहाय सो हांवें म्हणलें ओके हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम बैक टू आवर चॅनल सो फ्रेंड्स पळय हांव सद्या एकलोच आहा गाडयेन तुमी स्पायनाक सोदतले स्पायना घरा आहा आनी हांव सद्या गाडयेन बसला आनी हांव आतां वयता गाडी वॉश करपाक प्रेशराचेर वॉशिंग सेंटर थिंगा कित्याक जायते म्हयने जाले गाडी सारकी मे जाल्यार भितरल्यान आनी भायल्यान सारकी दाट जाल्यार कित्याक मेन दाट जाल्यार भायरसून ती कित्याक परवरी तुमी जाणा हायवेचे फ्लायओवराचें काम चलता सो थिंगा आमी जितले फावटी मारगांव जावं पेंजीम वयता आसतना थिंगा सारकें धुल्ल्यान ती घाण जाता सो आतां वयता हांव थिंगा सो आतां वयता हांव वॉशिंग सेंटरान आमकां लागींच आहा तें सो पळोवया आनी पळोवया थिंगा म्हाका लायनीन रावचें पडटा की सोमतें मेवता जाल्यार बेगिना मेवल्यार बरें जातलें कित्याक मागीर तेज्या उपरांत खंय वचोंक जाय सो आतां सो फ्रेंड्स लेट्स गो आनी तुमकांय दाखयता कार वॉश करता आसतना फ्रेंड्स गाडी हाडली हांवें वॉशिंग सेंटरान पळय गाडी सारकी रापल्या पळय सो आतां करूया एका क्लीन तुमकांय दाखयता वॉशिंग करता आसतना फ्रेंड्स आतां गाडी धुवन जाली आतां तो सायडीक वतलो वॅक्यूम भितूनसून क्लीन करपाक वॅक्यूम क्लीन जाल्या सारकी गाडी आतां थिंगा भितर वतलो तो सो हांगा आतां वॅक्यूम सो आतां थिंगा ते वॅक्यूम क्लिनींग करतले आतां भितूनसून सगळो डस्ट आनी हें सिटाचे आनी सिटा पोंदान घालून काडटले हें तुका दाखयता सो गाडी बी क्लीन जाल्या सारकी क्लीन जाल्या फाटल्यान सुद्दां पळय फ्रेंड्स सारकी लास्ट हांवें वॉश करता एकदां सगळें जालें उपरांत सो फ्रेंड्स हांव पावलो घरा गाडी घेवन गाडी तुमी पळयल्या बरी साफ केल्या सो तुमी विचारतले म्हाका वॉशिंग सेंटराचें नांव कितें तेजें वॉशिंग सेंटराचें नांव मॉडर्न म्हणून आनी तो चोडटेचेरूच आहा हांव खूब पयलींसून थिंगा वता गाडी धुवपाक आनी तो म्हाका वळखता आनी मागीर तुमी विचारतले कितले पडले हेका सो वेन्यू दिवपाक म्हणजे हे मिड एस वी म्हणटा न्ही आमकां हे सेक्शनाक हे सेगमेंटाक मिड एस वी म्हणटा सो ताका 450 चार्ज करता ते फूल वॉश भायल्यान आनी भितरल्यान वॅक्यूम मारून फूल वॉश आनी बेश्टे फूल वॉश नाका जाल्यार तेंचे लेस आसतले
आणि गाडयेचे कॅटेगरी प्रमाणे तेंचे प्रायसीस आहा. सो मिड SUV म्हणटा तेका ते 450 चार्ज करता. ओके, सो तुम्ही सांगात काही गाडी दिसता पळय ते क्लीन करून कमेंट करून सांगात. A few minutes later. सो गायज गुड इवनिंग. आणि आता मातशें भायर सरला आनी हांवें म्हणलें चलो हांव एक आतां कितें तरी सांगतलें. म्हाका धाकलो असो न्हू एक हेल्प एश कोन्न जाय. आनी तें म्हणलें धाकलो असो चड व्हडलो न्हू, कितें जाणां म्हाका न्हू भाड्या न्हू थोड्योश्यो वस्त जाय आनी त्यो कित्या जाय त्यो तुमकां मागीर सांगता हांव कित्या जाय त्यो. सो एश कोन्न लायक कोणूय बीन भाड्या टेबल दिता, भाड्या कोदेल दिताय, भाड्या फॅन दिताय, भाड्या कितें एश कोन्न दिताय न्हू आनी तेंगे मागीर चार्जीस आसता न्हू. सो हांवें म्हणलें आमगे सब्सक्रायबरांक सांगतलें. सो कोणीय बीन एश कोन्न आल्दोना या हुंय बीन आहा लायक पोरवोरी पासून ओके लायक ड्रॉप करपा जाता वस्तू एश कोन्न आनी थोड्योश्यो चोडूय बीन नाकाय म्हाका. मागीर हांव इंस्टाग्रामाचेर तुमी म्हाका मेसेज करता तेदो सांगतलें. कोणागे नंबर बीन तुमी शेअर करता तेदो एंजलो तेका उलयता आनी सांगतलो. ओके, सो कोणूय बी एश कोन्न भाड्या वस्तू दिताय बीन जाल्यार प्लीज म्हाका इंस्टाग्रामाचेर DM कराय विथ त्या कॉन्टॅक्ट नंबर. ओके, सो हांवें तुमकां सांगतलें आनी या तूं म्हाका हेल्प करता म्हणून हांव जाणा. सगळीं जाणां मडगांव बीन नाका ते चड पयस जातलें, पॅन्जीम पासून चड पयस जातलें. सो एटलिस्ट पोरवोरी पासून ओके बट इन म्हापसा. सो हांव म्हापसा रावता. सो म्हाका जाय कोणें ड्रॉप केलोले थोडे फ्यू आयटम्स जाय म्हाका. सो ते मागीर कोणागे नंबर दिता ते मागीर हांव तेंका चॅट करून हांव तेंका सांगतलें कितू वस्तू जाय ते म्हाका. ओके, सो म्हाका हें जाय आसलेलें आनी या सो म्हाका मातशें प्लीज मुगे इंस्टा आयडीचेर DM करून म्हाका सांगा. इंस्टा ID स्पायन आनी एंजलो टायप केलें मेळटा तुमकां स्पायन आनी एंजलो. ओके गायज, सो म्हाका जाय आसलेलें. सो प्लीज म्हाका DM कराय कोणाक वळखता जाल्यार. ओके, सो इतलें म्हणटा मुगे व्हिडिओ आयचो हिंगा एंड करता. सो मुगे व्हिडिओ तुमकां लायक जालो जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय, सब्सक्राइब कराय. टिल देन सी यू इन द नेक्स्ट व्हिडिओ. बाय माय यूट्यूब फॅमिली, बाय, टेक केअर, बाय, गुड नाईट.